हे आनी कितें? ह्या वर्सा आमच्या भाटान खूब आंबे जाल्ले, थोडे काडल्यात आनी तुका दिल्यात. वाव, म्हजी favourite. Thank you so much. बरें, हांव येतात. चल आतां सोड बाय. हो आनी कमी ना मरे, कोणूच चेडवाक पेटोवपाक जाय जाल्यार फुलां ना तर चॉकलेट दितात, हो बघ आंबे दिता, ते बी आपल्याच भाटांतले. सगळे आयते जायले आतां. हे म्हगेले घट खंय गेले काय? मारी, ओ मारी, एक पुरो पुरो सगळं वेडिंग मा थंयसरूच काबार करशी. हे म्हगेले आंबट घट. हे मारी मारी कितें रे? कितें आसा? कितें आसा? म्हाका आंबे कितें रे? हे आतां काय विचारतय गो? दिता आतां घेवपाचे. आंबे दिल्यार खंय मुगो मोग जाता. कोणें सांगलें रे तुका? निकते बगलोय गो मी. आमचो सॅमसन बाबा आसा पळय, ताणें मुगो आंबे दिवन मुड्डोशी फारायली. मुड्डोशी फारायली? आनी काय तर मुड्डोशी. Why falling? आगो, I'm falling in love. मोगान पडटा. पूण हे आंबे कित्याक खंयचे हाडले? आगो, ताचेच पिशवेंतले लोक काडले न्ही तूं. सायबा, तूं आनी एक तर. आनी काय तर, नांव वस्तू चोरतय वस्तू. आगो, आतां काय करतय? आंबे खाता. एक तुका एक म्हाका. पूण राव गो, तूं न्हय तो. आनी तुका उदक तरी आसा मरे? आयज काल आमच्या नळाक बरें उदक सामकें उणें येता. म्हाका दिसता ह्या फुडें आमकां बरो त्रास जावपाचो आसा. जाणय गो मी, ताकाच लागून म्हजे वाटेन जाता तितलें करतय. कितें करतय तर तूं? आगो बघ, जेव्हा एक मनीस न्हाता न्हू तेव्हा एक बालदी ना तर 2 बालदी उदक वेस्ट जाता. म्हूण मी काय करतय जाणय? अर्दी बालदी न्हाताय, तांबे बाल न्हाताय. आतां इतले शेवटी कोणाक पावता गो? मागीर? आगो, मी 4 दीस नाहीत न्हय, तो त्या दिसा 4 बालदी न्हातय गो मी. पळय बस तूं, तुवें अशें केलें न्हू जाल्यार काजार जाल्या उपरांत हांव तुका म्हजे लागीं घेवची ना. आगो, तूं भिवंकूच नाका, मी चेर मारतलय. राती न्हाला? आनी काय तर, वास घेवन बघ मगो काय बरो शाम्पू लायलय मी. म्हजेर रावत खाता. राव रे, हो वास तर म्हाका वळखीचो दिसता. वस्तू तुवें म्हजो शॅम्पू. राव, काय धांवतय आबूत कशें? आतां तितलें आयकत काजार वचून काय करतलय? हें आनी सांगतय त्या उदकाची कमी आसा अशी कशी गो? फाटल्या दिसांनी पावस पडला तो उणो गो, आख्खें गोंय बुडलेलें मुगो. भायरचो गो न्हय आनी इतलें उदीक भरलेलें, नुस्त्याची होम डिलिव्हरी जाली लोकांच्या दारान. खरें रे वस्तू, हांवें खूब म्हज्या दोळ्यांनी पळयलां, लोक दर्यार गरज झाडां रस्त्यार आनी काय गरज. तर रस्त्यार काटावे मारताले मुगो. रस्त्यार मुगो टूम उदीक भरलेलें, सगल्यो गाडयो बंद पडटाल्यो. पूण एकूच बेस्ट थार मरे, जाणा नासतली कास्ताची गाडी रे ती, केदे मोठे टायर रे ताचे. ए, तूं थार धर. अरे तीच रे ती. ती न्ही गो बाये, 2 व्हीलर. 2 व्हीलर हय कायनेटीक आसतली शुवर. हय, म्हज्या बाबान बी लॉन्च केल्या न्हू कायनेटीक. आगो, ओला इलेक्ट्रीक स्कूटर. ओला रे? हय. आगो, कास्ताची गाडी ती कसली जाणा, कितलोय उदीक भरलेलें आसूं. मी इंस्टाग्रामार व्हिडिओ बगलेलोय, सारकी उदका पोंच्यातल्यान संबरीन कशी. तो आनी कोण चलयतलो आसा न्हू तो तोंड वयर काडून. आनी काय तर, आगो तिका तो व्रूम व्रूम बी आवाज काय ना, सारकी सायलंट. वस्तू, आमी घेवया मरे आमकां एक ओला गाडी. आवय, तुज्या पांय तरी तेकतले मुगो. आनी ओला घेवपाक आमचो पागारूच आसा 5000. तातूंत ओला येतली, तातूंत फक्त बोला आनी बोला येतली. तें मात सामकें तुजें. आमचो पात्रांव तव्यार मागल्यार नागास जाता. आनी काय तर, तो आसा आमचो. तो पळय आयलो आमचो गडगाडो घेवन तुजी थार कोरीत आमचो फार चल आमी आनी तर डेंजर सारको तो. अरे.